हळर्णा पंचक्रोशी शाळेन पालक शिक्षक संघाच्या जोडपालवान आषाढी एकादशी निमतान हळर्णा लागसरच्या 7 गावांनी दिंडी उत्सव आयोजित केल्लो। सानुल्यांच्या पावलांच्या तालार विठू माऊलींचे गजर गाजले। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। ही आषाढी एकादशी जी आहे त्या आषाढी एकादशीच्या दिवशी आम्ही आमचा हिंदू धर्माचा जो एक सण आहे, महत्त्वाचा सण आहे की ज्या दिवशी दिंडीने या ठिकाणी पंढरपूरला मोठी यात्रा भरते, तर त्या ठिकाणी एक आमची ही संस्कृती जपण्याकरता आम्ही या ठिकाणी एकत्र आलेले आहोत। टीचर एज वेल एज स्टुडंट्स हांगासर येयलेले आसा आनी सलग हे आमचे 5वें वर्स आमी दिंडी करता। तशेंच आमकां पेरंट्सांचो बरो सपोर्ट मेळटा। तशेंच हांगासर प्रेजेंट जे कोण आसा तेंचे खरेंच हांव धन्यवाद दिता आनी अशेंच हेच्या फुडें आमकां कोऑपरेशन दितले। आनी ही दिंडी आमची आतां 5 वर्सां चालू जाल्लेली आसा। सो लोक विठ्ठलाच्या दर्शना खातीर पायी चलून विठ्ठलाचें दर्शन घेवंक वयता। ते आमी आमच्या मुलां खातीर हे गांवांनी म्हणजे हळद हे गांव पयलीं आमची सुरवात जाता हळदसून, मागीर आमी तळण वयता, तळणसून खुटवळ हो गांव करता। आनी गेल्या वर्सा पासून आमी आमचे 3 गांव म्हणजे नेताडे, डोंगरपाल, खोलबाग हे 3ही गांव म्हणजे टोटल आमी 6 गांव घेऊन मुलांना हे कार्यक्रम आमचा दरवर्षी साजरा करतो।